मुखेल व्हड आब्राम भावार्थाचो मनीस नियाळाक आदार। जेन्ना देव एका मनशाचो मोग करता तेन्ना देव ताची परिक्षा करता आनी ह्या परिक्षे वरवीं देव ताचो भावार्थ ओदीक तीरगोट करता। आब्रामाक देवान जायती गिरेस्तकाय दिल्ली आनी तशेंच बरी भलायकी, पूण ताका भुरगें बाल नासलें। ताच्या उतर पिरायेर जेन्ना तो 75 वर्सांचो आसलो तेन्ना देव ताचे लागीं एक भासावणी करता आनी ताका आपूण एका व्हड राष्ट्राचो बापूय करतलो म्हूण कोडीत करता। जोरी हें आब्राहामाक कांयच सोजमूंक येना तरी तो आपलो भावार्थ देवाचेर दवरता। 25 वर्सां देव आब्राहामाची परिक्षा केल्या उपरांत ताका राष्ट्रांचो बापूय करता आनी निमाणें त्याच ताच्या आपुरबायेच्या भुरग्याक आपल्याक बली करूंक उलो मारता। आब्राम आपल्या पुताक भेटोवंक फाटीं सरोना, कित्याक ताचो भावार्थ देवाचेर कोर आसलो आनी हाकाच लागून आयज ताका भावार्थाचो बापूय म्हणटात। आमच्या जिविताचे यात्रेंत जेन्ना आमी व्हड प्रश्नांक सांपडटात तेन्ना आमी केदेंच निराशी जावंक फावना, पूण आमचो पूर्ण भावार्थ देवाचेर दवरूंक भोव म्हत्वाचें। अडचणी त्रासा वेल्यार देव मनशाक केदींच साडिना, पूण परतेंच जाल्यार असल्या घडींतांनी देव आमकां ओदीक लागीं आसता। आमच्यो गरजो तो जाणा, तरूय आमचे जायते फावट तपासणी करता। म्हजो थाराव, आब्रामा भाशेन देवाचे तपासणेक खंयच्याय वेळार फुडो करूंक तयार रावतली।